मगच्या आसरे टीव्हीच्या विशकांक जेजू क्रिस्ताच्या नावान बागी कुटाम तुमकां सगळ्यांक स्वागत करता. आज आमचे मध्ये पास्टर लॉरेन्स डिसोजा आणि पास्टर रोशन डिसोजा आमचे मध्ये आसात. आज या बागी कुटुंबाच्या विशयान चर्चा करता. तुमकां दोगांकी हांव स्वागत करता. थँक्यू. मुस्त कुटुंबांत आजकाल समाधान संतोष नासतना बागी कुटाम कशें जोडचे म्हणून आमकां जायती म्हायती दिवंक आमचे मध्ये देवाचे सेवक जावन आसा आमचे मध्ये आसात. तांचे कडेन आनीक आमी तांच्या जिवितान कशें तांणी समाधान जोडलें, कशें तांणी बागी कुटाम मुखार व्हरूंक तयार जाले म्हणून आमी समजून काडून घेया. पास्टर, बागी कुटाम म्हळ्यार कितें पास्टर? बागी कुटाम म्हळ्यार एका गोव बैला मध्ये हय एका गोव बैल म्हणटा तांकां भुरगीं जातात. आं ती देवान दिल्लीं भुरगीं पयलें ताचें काजार जिवीत ताणें समजून काडूंक आसा. काजार जिवीत समजून काडीचे ताणें काजार जिवीत समजून काडल्यार मात्र तें बागी जिवीत ताका एक जोडूंक जाता कुटुंबान. नाजाल्यार ताका तें जिवीत जोडूंक जायना. एक घरच्या वडिलांक समजून येनातल्यार ह्या विशयान समजून येनातल्यार हें जिवीत जोडूंक जायना. कित्याक घरांत आजकाल आमी पळयता जायत्या घरांत गलीबिली समाधान ना आनी भुरग्यांनी वाट चुकोवन वचें कित्याक म्हळ्यार ती आमच्या सोम्याक स्थान ना. सेकंड थिंग सत गत्तो ना. कित्याक म्हळ्यार हांवें सांगचें जाल्यार म्हज्या त्या जिवितांत हांव काजोर जाताना काजर म्हणून गुत्त आसा, लेकीन काजाराची समजून गुत्तू ना. बायल म्हळ्यार कितें अंडरस्टँडींग ना. एक काजर म्हणून सगळे काजर जाता म्हणून आमी काजर जावचें. तेन्ना कुटुंब बांदून हाडूंक भोंग जालें. कुटुंब म्हळ्यार समजून काडूंक कितलीं वर्सां लागलीं, मस्त वर्सां लागलीं समजून काडूंक. कित्याक आमकां समजना. आतां बायलेचो गुण कलो ह्या म्हजो कोण कित्याक आमकां समजून मेळोंक ना. आमकां समजून दिवना, वडिलांनी समजून दिना. खंय तो बेस जोडला की आमकां समजून येना. वडिलांनी तांकां आयल्यार आमकां दिता आसलें समजून. तांणी आमकां समजून दिनासतना तें जिवीत एक म्हणटात पळय जिवीत एक दुखाचें जिवीत या असमाधानाचें जिवीत हांव तूं जियेलां मस्त वर्सां. कित्याक म्हाका सत कळ्ळें. सत म्हळ्यार कळ्ळें. सत म्हळ्यार देवाचें उतार. देवाचें उतार म्हाका कळ्ळें. म्हज्या जिवितांत हांवें सोम्याक स्थान दिवना. सोम्याक पयलें स्थान दिवना म्हज्या जिवितांत. म्हाका कळ्ळें सोम्याक हांवें पयलें स्थान दिना. सोम्याक हांवें मोदेगात दवरना म्हज्या जिवितांत. म्हज्या काजारी जिवीत जावन, म्हज्या भुरग्यां जिवीत जावन, म्हज्या कामाचें जिवीत जावन हांवें ताका दिवना, ताका दवरुना. ताका सायडीक दवरल्यार समाधान कुटुंबान नातेली. बिलकुल समाधान ना. आज जायतल्या कुटुंबांनी तेंत गट्टे जाता. कितल्याश्या कुटुंबांनी समाधान ना. तांकां जिवंक जायना. कशें जिवंत म्हणून ते पेचाडटात. कशें जिवनचें, कशें गेल्यार कशें जायत, खंय गेल्यार कशें जायत, खंयचे कडेन कशें जायत, ते जायते एक आलोचन सोदून वतात. ह्या खंय म्हाका समाधान मेळत, खंयचे कडेन समाधान मेळत, कोड्या एक जाणवाच्या मनशाडे विचारतात ते खंय मेळत. लेकीन समाधान खंय मेळोंक साधना. समाधान आसा देवाच्या उतरांत मात्र. सोमी म्हणटा हांव समाधान जावन आसा संवसाराक. हांव समाधान, ही समाधान तुमकां सण दिला, तुमी तुमची करून घेया. केदां तुका देवाचें उतार, हें उतार आमकां समजता घे. आमच्या जिवितांत आमकां समजता घे. कित्याक देवाचें उतार म्हळ्यार देव जावन आसा. तोच देव मनीस जावन आयिल्लो. हें हर एक ह्या पुस्तके उतार देव जावन आसा. तें आमचें करून घेतलें. आमकां पयलीं आमी घेयजे. आमचें गेल्यार आमचें करून घेवन आमकां तेदां मात्र एक बागी कुटुंब आमकां जिवंक जाता. कित्याक आमकां समजून आयल्यार आमकां आमच्या भुरग्यांक समजून दियेत. आमकां समजून येना तर आमी भुरग्यांक समजून दिवंक जायना. कित्याक सोमी ना ती मदें. आमी सोम्याचेर वर्तें आमी सोम्याक दिवन सोदताना आमी आजकाल कितें दिलां आमचें आलोचन कितें केदां म्हज्या बायलेक हांव कशी करया, बायलेक कशें हॅपिनेस दवरचें, या म्हज्या भुरग्यांक कशें हॅपिनेस दवरचें तेंत चिंतून आसता. तें चिंतन काल जाता ती देवाक स्थान ना. तेदां ती काल जाता गलिबिली स्टार्ट जाता. सोमी खंय ना, कोणाच्या घरान ना, कोणाच्या कुटुंबान ना, कोणाच्या भुरग्यां मदें ना.
ती काय जाता ती समाधान वता ती समाधान जिवंक सादच ना तें कुटुंब त्या बसून आजकाल कुटुंबात समाधान ना कित्याक तांकां तृप्त गुत्तना सत गुत्तना ह्या पयत पुस्तके सत गुत्तना कित्याक म्हाका सत कळ्ळें हांव पाश्चात्ताप पळोवलो हे विशय त्या बसून इतले वर्सां म्हाका हांव समाधान नासतना एक हेमकणा बरीत जिवीत हांव जियेलो हेमकण टायप जिवीत जियेलो म्हाका समजलें तेच्या एक बेटर लायफ आसा म्हणून म्हाका समजून आयलें एक बरें लायफ आसा बरें जिवीत आसा म्हणून म्हाका समजलें कुटुंब जिवीत म्हळ्यार अशें न्ही देवान आमचे वयर येवजन दवरलां देवान एक प्रत्येक घोव बायल भुरगीं म्हणलें एक येवजन दवरलां तें केन्ना म्हाका समजलें गे ताचे उपरांत म्हाका एक बागी कुटुंबाचें जिवीत जिवंक म्हाका देवान सहाय केलें म्हज्या बाळांनी देवान म्हाका सहाय केलें हें जिवंक म्हाका ताणें सहाय केलें तें केन्ना आमी समजून काडटा हें उतर समजत काडटा समजोवचें न्ही आमी त्याच्या प्रमाणे सोलोवंक कोणाची सहाय देवाची मात्र सहाय आमची स्वामी जेजू मात्र आमकां सहाय करता ताची सहाय काडल्यार आमी केदारांत फेल जायना आनी आमचें जिवीत ह्या कुटुंबाचें जिवीत आमकां बऱ्या तरेन मुंदर वचोंक जाता केदार आमी स्वाम्याक स्थान दिना केदार आमच्या भुरग्यांचे विशयान आमी सोड चिंता ताका बरें एज्युकेशन दिजें भुरग्याक बरें एज्युकेशन दिजें ताका डॉक्टर शिकायचें ताका इंजिनियर शिकायचें ताका आनी कालें CA करचें म्हूण तें आलोचना आसल्यार तुजी एक समाधान ना घरांत समाधान ना कित्याक तुजें आलोचना ताचे वयर ना समयाचे वयर ना समयाच्या उतराचे वयर ना आलोचना तुजी ताचे वयर ना आनी कशें आसा एकल्यान आमी कालें पळयता सोसायटी पळयता म्हळ्यार भायर कुटुंबां पळयता ते तेचे आहात हे अशे आहात ते अशे आहात ते तेचे आहात आमी दुसऱ्यांक कंपेर करूंक वतना काल जाता तें कंपेर केल्लें आमचे वयर करूंक आमी प्रयत्न करतना कंप्लीट घरचें समाधान वता टोटली घरचें समाधान कित्याक आमी दुसऱ्यांक पळयता न्ही आमी ते तेचे आहात हे आसात म्हूण कित्याक आमी ताचे बरीच जायचे ताचे बरीच जाय जाल्यार कालें करता दादलो कालें करता ताचे बरीच जावंक प्रयत्न करता कशें भायर करता ताच्या बळान तो आनी ताच्या शक्त्यान तो कालें गळोवंक ट्राय करता आनी कितें ट्राय करता तें जालां घरान समाधान ना बायलेचें समाधान ना तांच्या उलाण्यान समाधान ना कितें अंडरस्टँडींग करून काडूना बायल्यान घोवाक अंडरस्टँड करून काडूना कित्याक काडूना तांकां शिकवण ना वडिलांनी शिकवण दिवना खंयचेय ना काजोर म्हणल्यार कितें तरी काजोर जाला शिकवण ना भुरगीं म्हळ्यार कालें भुरगीं देवान दिलें देणें म्हणलें गुंतना देवान तें उत्पत्ती करतना आमकां आशिर्वाद केल्लें देवान आशिर्वाद केलें ना वाडा आनी सोडा म्हणून आशिर्वाद केलें तेंय ना तें गुंतना देवाचें येवजन आमी ಮುಂದೆ आसूं तें गुंतना खंयचें गुंतना तर खंयच्या कुटुंबांक खंयचें देवाचें उतर ना त्या कुटुंबांत समाधान जिवंक जायना त्या कुटुंबाक बागी कुटुंब जाय जाल्यार सोम्याक आमी सेंटरान दवरचें सोम्याक आमी मदें दवरचें आमच्या जिवितांत मदें दवरतना तें जिवीत आमकां समाधानाचें जिवंक जाता आमच्या एकामेकाक अर्थ करून काडूंक जाता अर्थ करून काडून देवाचें उतर जायचें देवाचें उतर म्हणटा तें समाधान म्हणटा आनी कालतेपण म्हणटा आमी एकामेकाक कालतें जियेल्यार आपलें हांव तूं ती म्हूण जियेल्यार तें जिवीत आमकां पंथा व्हरूंक जायना त्या बस तें समजून नासतना आजकाल कितलीं कुटुंबांत ना समाधान मिसअंडरस्टँड कशें जिवचें म्हणलें गुंतना त्या बस सुद्दां ह्या रिते कुटुंबांनी समाधान ना पोस्टर आमच्या लॉरेन्स डिसूसा सांगल्या प्रमाणे समाधाना खातीर जेजू क्रिस्ता मात्र सेंटर दवन जेजूचे उतार नियाल करून जेजूक मात्र दवरून ताच्या पास्टरच्या जिवितांत मस्त समाधान आयलें आनी जेजूच्या उतरा पाल म्हणून जेजूच्या उतरा प्रमाणे जिवन पास्टरच्या जिवितांत समाधान जोडलें म्हणून आमकां सांगू आयकलें बगर पास्टर तुमच्या जिवितांत तुमी कशें हें समाधान जोडलें बागी कुटुंब आमच्या खातीर तुजे सवाल जावन आसले तुमचे सवाल जावन आसले बागी कुटुंब कितें जावन आसा आनी आमच्या जिवितांत तें समाधान कशें आयलें म्हणून कशें पास्टरान आमकां समजलें केदाळ आमीशेर क्रिस्त एका कुटुंबाचो मेन सांदो ओ मस्तक ओ सेंटर पीस जायना त्या फॅमिलींत समाधान येवंक साथ दिना कित्याक समाधान ಕೊಡುವಾತ ಕ್ರಿಸ್ತನಾಗಿದ್ದಾನೆ समाधान अगर जाय ह्या संवसारांत जाय अगर म्हज्या जिवितांत जाय कुटुंबांत जाय ते सिर्फ जेजू शिवाय दुसऱ्या कोणाक तावनी मेळना हांव तुमकां थोडे दाखले दिता आमी एक 50 वर्सां फाटीं या आमचें एज्युकेशन इतलें नासलें आज इतलें एज्युकेशन वाडलां फर्स्ट एग्जाम्पल सेकंड 50 वर्सां आमी फाटीं या इतले हॉस्पिटल नासले इतले डॉक्टर नासले इतली टेक्नॉलॉजी नासली इतले मोबायल कांयच नासलें
म्हळ्यार आतां एज्युकेशन वाडलां, टेक्नॉलॉजी वाडल्यात आणि प्लस डॉक्टर्स, मेडिसीन, रिसर्च पुराय वाडला, बट समाधान उणें जालां. कित्याक उणें जालां गे म्हळ्यार परतून आमी पळयतले 50 वर्सां पयलें लोक देवाक भियान चलतलो. आज देवाचें बिरांत कोणाला घेना. सिर्फ एक इंटेंशन ग्रॅब, पयशे करया, पयशे करया, पयशे जायचे. बट केदाळा तूं देवाची नीत सोडनो, देवान सांगली वाट सोडनो, तुज्या एका वाटेन तूं पयशे करूंक वताय, लास्ट त्या पयशांतूच तूं बुडटाय. आनी पयशे हर एक तुजें काडटा, भलायकी काडटा, तुजें समाधान काडटा. पयशे जायचे, बट पयशांकी चड देवाक आमी स्थान दिवंक आसा. हांवें जायते जाणांचे पयलो स्थान देवाक आमी दिवचे. देवाक दिवंक पयलो स्थान दिवचें म्हळ्यार ताजें सांगता दीस एवरी डे आमी टायम स्पेंड करूंक आसा. आमच्या फॅमिली सांगत आमी स्पेंड करूंक आसा. हांव बापय जावन हांवें मुसो जबाबदारी खाली पयशे हाडचे, तांकां जेवण दिवचें, बरें बरें केलें दिवचें मात न्ही. बापय जावन म्हज्या भुरग्यांक, म्हज्या कुटुंबाक हांवें देवाची देख दिवंक आसा. हांवें देवाक फॉलो करूंक आसा. हांवें सगळ्या काळजान देवाक फॉलो करूंक आसा. ते वेळा म्हजें कुटुंब भागी देवाक आराधन करचे, देवाक आराधन करूंक आसा, देवाचें उतर वाचूंक आसा. वय ते वेळा म्हजें कुटुंब देवाचें आशिर्वादान पडलें कुटुंब, समाधानाचें कुटुंब जातालें. म्हज्या कुटुंबा विशयान सांगचें जाल्यार म्हाका एक बायल आसा, ताका भुरगीं आसात. सोम्याचे कृपेन हांव काजार जावच्या पयलेंच ह्या सतत थंय आयिल्लो. आनी सोम्यान म्हाका ह्या सतांत आसल्या एका चेडवा सांगाता, सोम्याच्या भुरग्या सांगाताच म्हजें काजार जालें. देखून आमच्या थंय चड एक कन्फ्युजन नातलें, कित्याक आमकां गुर्त आसलें की आमच्या कुटुंबाचो वडील मालीक जेजू क्रिस्त जावन आसा. आनी आमकां देवाच्या उतरांत हांव शिकयल्लें एक घोव जावन हांवें कशें म्हज्या कुटुंबाची जबाबदारी हांवें करूंक आसा, बायल जावन म्हज्या बायलेन कितें करूंक आसा, आनी भुरगीं जाल्ल्या उपरांत आमी कितें करूंक आसा म्हणून देवाच्या उतरांत हांव आमच्या वडिलांनी आमकां शिकयल्लें. जाल्यारय थोड्या पुरचें आमचें मिसअंडरस्टँडींग जातालें, थोड्या पुरचें आमचें आर्ग्युमेंट जातालें. तें हांव पुराय काणून देवा मुखार वयतालो. देवा अशें कित्याक जावन आसा? तूं ह्या घरांत आसाय, तूं म्हजे थंय आसाय, तूं म्हज्या बायले थंय आसाय, बट अशें कित्याक जावन आसा? सोम्यान थोडे संगती म्हाका सांगले, म्हजी रक्ता मासाची संवयो. पाताक देवान काडला, बट म्हजे रक्ता मासाचे ते संवय म्हजे थंय आसात. ते हांवें कुर्सोवंक आसात. म्हजो स्वार्थ हांवें कुर्सोवंक आसा. आनी सोम्या मुखार हांवें सरेंडर जावंक आसा. कितलें हांव कालतो जालो, तितलें देवाची बेसांवां म्हज्या कुटुंबांत वाडत जायलीं. बेसांवां म्हणल्यार कुठले मर्सिडीज गाडी म्हणून चिंचे न्ही, बेसांवां म्हणल्यार कुठले एकामेकांत मोग वाडलो, एकामेकांत फ्रेंडशीप, फेलोशीप वाडलें. म्हळ्यार हें देवानच दिलें. केदाळ एक मनीस तक जाता आनी देवाची कृपा इसारता, देव तें कुटुंब बांदता, देव त्या कुटुंबाक आशिर्वाद करता. आनी कशें पास्टरान सांगलें, ख्रिस्त आमच्या कुटुंबाचो मेन आसा, जे सेंटर आसा, जे अशें आमी वेता आसतना, चलता आसतना खंडी समाधान आसा. हाज्या जिवितांत समाधान मेळ्ळां, म्हज्या जिवितांत समाधान मेळ्ळां. आनी हांव सांगूंक आशेता विक्षकांक, तुमी क्रिस्ताक पयलो स्थान दिल्यार आनी तुमचें जिवीत ह्या उतराचेर बांदून हाडल्यार 100% समाधानाचो देव जेजू क्रिस्त तुमकां समाधान दितलोच. कित्याक गलिबिली हाडचें काम देंवसराचें जावन आसा. देवसर आशेता की तुमच्या कारण्यांत समाधान न्ही, सोरो आसाजे. देवसर आशेता की तुवें तुजो टायम देवातय न्ही, संवसारांतय मोज मस्तीन घालीचे म्हणून. बट तुवें डिसायड करीचे की ना, देवसर कितें आशेता तें म्हज्या पांया पोंदा, देव कितें आशेता तें पयलें म्हज्या काळजान, म्हज्या घरांत जातालें म्हणून. देखून चॉयस इज युअर्स. देखून हांव तुमकां एनकरेज करता ह्या प्रोग्रामा मुखांतर. तुमच्या घरांत समाधान ना तर आजच दिंबी घाला, देवा मुखार उलो मारा, जेजू म्हजे वयर दया कर, म्हजी फॅमिली एक कर. डायवर्स इज नॉट ए सोल्युशन. दोगांनी अलग जावचें हें देवाची इच्छा न्ही. तुवें काजार जालाय, अखेर मिशन त्या घोवा सांगता, त्या बायले सांगता तुवें जिवंक आसा. आनी तशें तूं डिसायड करता, हांव जियेतलो
ख्रिस्त तुका कृपा दिता कित्याक ती ख्रिस्ताची इच्छा जावन आसा कित्याक आमी ख्रिस्ताची इच्छा करूंक आशेता अत्रेकता कृपा आमचेर देंवोन येता ही हांव सांगूंक आशेता. पास्टर आनी कितें आमकां ह्या विशयी तुमकां उपदेश दिवंक जाता गे? कितें म्हळ्यार आतां कुटुंब म्हळ्यार एक दादलो एक बायल वय. आनी भुरगीं भुरगीं, वय. एक ताका एक कुटुंब म्हणटात कुटुंब कुटुंब बांदून म्हणटात. वय सारकें. केद जाणां बायल दादलोचो जागो काण घेता ते जाणां त्या कुटुंबांत समाधान वता असमाधान. बायल दादल्यास सांगता खाण्यात म्हळ्यार हां केद जाणां कितें म्हळ्यार देवाचें उतार म्हणटा बायलेक एक आशिर्वाद येवचें जाल्यार घोवा तावनूत आमेन. घोवा तावन येवचें बायले तावन आशिर्वाद येना येना. ती तावन भुरग्यांक वचें आशिर्वाद. वय. हां त्या बद्दल आमचे मस्ताक कोण सोमी जावन आसा. सोमी आशिर्वाद करचें जाल्यार ताणें दादल्याकच आशिर्वाद करचें वय. बायलेक न्ही. दादल्या थ्रू बायलेक आशिर्वाद वचें. आशिर्वाद. केद जाणां बायल दादल्या वयर रूल करूंक वता गे हय. डॉमिनेन करूंक वता गे ताचे वयर ते जाण त्या कुटुंबाचें समाधान वता. समाधान वता त्या कुटुंबान समाधान गेलें कित्याक देवाचें उतर म्हणटा घोवान बायलेचो मोग करीचें वय. आनी अधिकार बायलेन आनी घोवान बायलेचो मोग करीचें करचें. हां आनी बायलेन घोवाक आधीन जायचें. आदेश जाय. आधीन जायचें. आधीन जाय जाल्यार तिणें कालतें जायचें. वय. तिणें कालतें जावंक आसा. खोली जावन तिणें कालतें जाताना त्या घरांत समाधान येता. समाधान. ती कालतें जाताना भुरगीं पळयतात ती भुरगीं ऑब्जर्व करतात ताचात भुरगीं पळयतना भुरगीं कालतीं जातात. ते जाल्यार ताका समाधानान जिवंक जाता. वय. देवाच्या उतरा प्रमाणे देवाचे उतर जिवंक जाता. जाता. तूं त्या ओरमाणे जियेना जाल्यार तूं त्या ओरमाणे जियेना जाल्यार मग घोवान म्हाका कितें दिलां? घोवान म्हाका मोग दिला गी. हां घोवान म्हाका मोग दिवना. पळय पुरपुरचें आनी पळय ती पळय शेजारा पळय ती पळय हांगा पळय हाणें कालें केलां. हां हाणें कालें केलां म्हणटा ते काल घोव काल अपसेट जाता. इन्सल्ट केला. ताका इन्सल्ट केले बरें. ताका इन्सल्ट न्ही सोम्याक इन्सल्ट करचें. जाता. सोम्याक इन्सल्ट केले बरें जाता. हां सोम्याक इन्सल्ट कर त्या बसत घरांत एक घर समाधानांत जियेत जाल्यार बायलेन कालतें जावंक आसा. दादल्याचो जागो काणूंक ना. बायलीत गोवलीत अळ्या सोम्यान देवान मनशाक गोव बायल करतना तांकां रस्ता गोव देवाचें प्लॅनिंग नातलें गे गोव बायलेक रचचें. प्लॅनिंग देवाचें प्लॅनिंग दादल्याकच रचचें बायलेक रचचें प्लॅनिंग तुमी जेनेसीस काण वाचल्यार कळटा. कित्याक जाता गे केन्ना ह्या दादल्या काडून पुरो मोन जातीची जोडी दाखयतना ताचे सारकें खंयचेंय नातलें समाधान हें नातलें. ताका खंयची जोडी पडटा की पळयलें देवान खंयची पडना. ते जाणा देवान केलें एक स्त्री म्हण कर न्हू हाची कुशीची बोरी काड न तिका कर न तिका रचलें देवान आनी तिच्या मुखार हां आतां जाल्यार म्हज्या बरयेची बोर म्हणलो. हां बरयेची बोर म्हणलो. त्या बसत स्त्री उत्पन्न जाल्ली दादल्यातावन दादलो स्त्रियेतावन उत्पन्न जावना. त्या बसत स्त्रियेन आमचो जागो समजून काडूंक आसा. तिचो जागो तेणें समजून काडूंक आसा आनी देव भिरांत चलोवंक आसा. देवाचें भिरांत आसल्यार घरांत हां सोम्याचें उतर समजून काणी गेल्यार त्या घरांत समाधान आसा. एक वेळ सकयल समाधान ना म्हण आजकाल लोक कित्याक समाधान ना म्हण सोदून वता की खंय बारांत बसता वचून ह्या बाराचें पिवण हाडटा घरा या कितें ना जाल्यार सिगरेट पियेतात ना जाल्यार थोडे पान पराग खातात कितें खातात. हां ना जाल्यार काल थंय समाधान नासल्यार आनी दुसरे जागे आसात. दुसरे देवकूय हांगा सोदून वतात. दुसरे देव कमांडमेंट म्हणटात. देवाचे कमांडमेंट मोठ्ठात. ते जाल्यार त्या घरांत समाधान ना. त्या बलांत गलिबिली त्या बरांत गलिबिलीच न्ही. कितले कुटुंबांनी जीव वतात. कितले कुटुंबांनी जीव वतात. कित्याक लास्ट जेवणसारान करचें प्लॅन मेन विपाड करचें. हांव जेवणसार आयला नाश करूंक पिड्डार करूंक पाड करूंक आयला. हांव आयला संवसारा समाधान तुमकां जीव दिवंक आयला. आमेन. तो जीव दिवंक आयला. ताणें जीव दिलो आमच्या बसत. ते आमी मेन समजून कळलं जीव म्हळ्यार जीव खंयच्यात आसा. जीव रगतांत आसा. ताणें कंप्लीट रगत दिलें. कंप्लीट जीव आमच्या बसत दिलो ताणें. जीव आमचे ते आमी समजून काडूंक येता. तें जब तक आमी समजून काडूंक ना त्या घरांत समाधान आसना. त्या घरांत समाधान आसना. मागीर बायल म्हळ्यार ते पार्टनर न्ही. शी इज नॉट ए पार्टनर. ते पार्टनर न्ही. ती ताका
ताका ह्या संवसारांत दादल्याक बायल दिल्या कित्याक म्हळ्यार देवाचें कुटुंब वाडोवंक संवसारांत वाडा आनी सोडा जेतानी आनी तांणी जी येतना घोव बायलांनी मोगान जी येतना सोम्या कलते जावन जी येतना ती भुरगीं पळयतात भुरगीं तेशंत जी येतात हे कळ्ळें तुमच्या घरांत घोव बायलाच्या घरांत समाधान ना तांच्या दोगां मदें समाधान ना क्रमेण तांच्या मदें समाधान आसना समाधान कित्याक तांणी पळयलां दादलो आनी ताची बापी ताची आवय आनी झगडें करतना तांणी असमाधान आसा तांणी पळयलां मागीर ती तेशांच्या कुटुंबान आसा तें तेशांत आसता कितें ओंपलें गी तें लोवताय म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा तूं कितें ओंपताय तेंत लोवताय तेंत लोवचें पडटा त्या आमी टायम ओवर जावच्या पयलें आतांत आमी सोमा करून काडूचे मस्त बरें सोमा करून काडूचे दुसरें खंय न्ही देवाच्या उतरादोरी मात्र समाधान करून सोमा करून काडूंक जाता एक हांव सांगता एक फस्ट थिंग्स कुटुंबाचें मागणें सांजेर कुटुंबाचें जेवण सांगाता जेवचें आनी सकाळीं उठून मागणें कोणाच्या घरांत आसा कोणाच्या घरांत देवा स्थान आसा कोणाच्या घरांत देवाक पयिल्लें स्थान जावन ते काजारान जावन तांचे त्या बाट्ट्यान जावन पयलें तूं देवाक स्थान दिशी गे तुका कांय प्रॉब्लम ना ह्या संवसाराचें पॉयंट तुका बऱ्या तरान जिवंक जाता संतोशान जिवंक जाता देवाचे आशिर्वाद देवेते आसता कित्याक कुटुंबांनी आशिर्वाद ना कित्याक ते बायल घोवाक आदीन ना कित्याक हे जाणां तुमच्या मदें गलिबिली आसतना देवाक एक मनीस गलिबिली आसल्यार देवाक बेसांव घालूंक जायना देवान बेसांव घालचें दादल्याचेरच दादल्यातान बायलेतान भुरग्यांक येवचें हे जाणां गलिबिली देवाक बेसांव घालूंक जायना तें बेसांव आमी एन्जॉय करूंक आसा संवसारांत एन्जॉय करून ह्या संवसाराचे पॉयंट आमी सोम्या ती बांदून उरूंक आसा फर्स्ट पयले फावटी सांगिल्ल्या प्रमाणे जेजूक आमी एक सेंटर जावन दवरचें दुसरें आनी पास्टान आमकां सांगलें की कितें म्हणल्यार हे बायलेन घोवाक दीन जायचें मान जाल्यार घोवाचे विशयंत काले सांगीत की पास्टर तुमकां घोवाच्या विशयांत बायबलांत स्वस्त बरयलां कशें क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो आनी ताणें मोग केले उतरान मात करूं ना आपल्याकच ओपसून दिलो बलिदान जावन दिलो म्हळ्यार दादलो जियेता आसतना आपल्या खातीर न्ही बायले खातीर तो जियेता बायले खातीर जिवनचें म्हळ्यार कितें बायलेक खूश करचे खातीर न्ही बायलेक क्रिस्ततें वाडोवच्या खातीर देवाचें उतर सांगता दादल्यांक तुमी स्त्रिया विशयांत ती अस्कत म्हूण तुमी समजोवन तांकां सुदारसून व्हरा म्हळ्यार तांकां खेणचें न्ही तांकां सकला घालचें न्ही तांचे विकनेस एक्सपोज करचे न्ही तांकां एक बरी देख दाखोवन फॉर एग्जाम्पल आतां आमी स्कुलांत वेता आमचो टिचर आसता ताका हर एक तो जाणा त्या सब्जेक्टा विशयांत आमी स्टुडंट थोडे फावटी कितें सांगता आसतना मिस्टेक जाता उरलीं भुरगीं आसतात बट टिचर आसना तो म्हणटा व्हेरी गूड तुवें बरें ट्राय केलां तो आमकां एनकरेज करता तशें आमच्या बायलेक आमी एनकरेज करूंक जाय ती ल्हान मागणें म्हणटा जाल्यार एनकरेज करूंक जाय तुवें आणकी चड मागणें करीत ती म्हणटा ओ म्हाका मस्तू काम आसा म्हाका बायबल वाचूंक टायम ना ह्या कामा मदेंय तुवें देवाचें उतर वाचिचें आमी एनकरेज करूंक जाय ती भुरग्यांची जतन घेता आसतना आमी एप्रिशिएट करूंक जाय तुवें मस्तू वावंट घेतल्या भुरग्यांक वयर हाडूंक जें कितें इल्लें आमी बरें पळयता वी हॅव टू एप्रिशिएट आमच्या तोंडांत जीव रिलीज करूंक जाय एप्रिशिएट करता आसतना तांकां खूश जाता सगळो संवसार एप्रिशिएट केल्यारय आपल्या घोवाच्या तोंडांतल्यान आयिल्ली 4 उतरां आयकता आसतना स्त्रियेक मस्त खुशी जाता सो दादल्याचें काम जावन आसा आपल्या बायलेचो मोग करचो कोरो मोग करचो खंयच्याय दुसऱ्या बायलांच्या वयर दोळे दवरचे न्ही दॅट्स नॉट द रायट आनी बाय मिस्टेकली आपल्या बायले मुखार दुसऱ्या बायलेंचे एप्रिशिएट करनाका समाधान उरयचें जाल्यार आपल्या बायलेकच एप्रिशिएट कर आपल्या भुरग्यां सांगाता टायम स्पेंड कर जे सर करता आसतना देवाचे आशिर्वाद खंडीत त्या कुटुंबांत येतलीच आनी एक हांव सांगूंक आशेतां केदाळा हांव मोग करतां खंयचें स्वार्थ नासतना हांव मोग प्रोड्यूस करतां देव मोगाचें मूळ जावन आसा देवान मोग करची कृपा म्हजे भितर घाल्या त्या कृपेंत हांव म्हज्या बायलेचो मोग करता आसतना ती म्हजी कूड जावन आसा बायले भितर हांव मोग पोर करता बायले भितर तो मोग हांव घालता मोगाचें बी तिजे भितर वता
ती आणि हांव सांगत मोग करता आसतना ते मोग एक न्हंय जावन भुरग्यांत थंय वता. भुरगीं मोग करता आसतना एक दर्यो जावन सगळ्या संवसारांत मोग प्रसार जाता. हे कुटुंब देवान कित्याक रचला? मोग प्रोड्यूस करच्या खातीर. देखून कशें पासून आमकां समजलें, खंयच्या घरांत एक मागणें आसता थंय देवाचो मोग उमाळून येता. आनी मोग आसा हर एकी सारकें आसा. आज आमच्यामध्ये बागी कुटुंबाच्या विशयांत आमच्यामध्ये पास्टर रोशन डिसोजा आणि पास्टर लॉरेन्स डिसोजा आमच्यामध्ये जायती आमकां माहिती दिली आहे बागी कुटुंबाच्या खातीर. आनीकी तुमी राखून रावा आनी की तुमकां मुखल्या एपिसोडान आनीकी तुमकां जायती माहिती दिवंक आमच्यामध्ये आसात. आनी आज बागी कुटुंबाच्या विशयान तुमी आमी चर्चा करूं येयल्या ह्या पात्र घेतिल्ल्या मोगाला आमच्या पास्टर रोशन डिसोजा आनी पास्टर लॉरेन्स डिसोजांक तुमकां हांव वंदन करतां. थँक्यू. मोगाच्या आसर टीव्हीच्या विशकांगणो तुमी जायते ह्या बागी कुटुंबाच्या विशयान जायते तुमी समजून काणी गेल्या म्हणून हांव चिंतून आसा. कुटुंबा भितर आसले समाधानाच्या विशयांत स्त्रीय सौभाग, ददलो सौभाग आनी जेजू क्रिस्ताक मात्र आमी तो सेंटर पॉयंट जावन धरता आसतना त्या कुटुंबांत वाडत्या तरान समाधान आनी संतोशाचें कुटुंब जिवन साध्य जाता म्हणून तुमकां सगळ्यांक आनी एक फावटी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव स्वागत करतां. गॉड ब्लेस यू.